तुमकां कित्याक लागून सोडलाय? तुमकां कितक्या आयज 12 सोडलें? 12 सगळ्यांक सोडलें तुमकां? फर्स्ट मॅडम हेडमास्टर आहा कोण आसा टिचर न्हू टिचर आयज भुरग्यांक हेका तुमकां जी ऑर्डर येयल्या तेज्या बद्दल मातशें सांगता आयज जी तुमकां ऑर्डर येयली सोडपाची मातशें एक 2 मिनटां सांगता कितें ऑर्डर हे केले आयज एड्युकेशन डिपार्टमेंटान बिफोर 12 ही केन्ना ऑर्डर दिलो कालच्यान आयच्यान आयज आनी फाल्यां हिटाक लागून हीट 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 वेव ओके थँक्यू उलयलो घेतले खंय तुमकां कित्याक लागून सोडलें कित्याक लागून सोडलें टेंपरेचर हीट टेंपरेचर कितें 12 o'clock आतां सगळ्यांक सोडलें कित्याक लागून सोडलें तुमकां आयज कित्याक लागून सोडलें सांग मरे तुमकां कित्याक लागून सोडलें आयज ¿Qué es lo que es? ¿Qué es lo que es?